काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचे ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो पासोवे सर्व एकठांय जाल्या जेजू नांवान भेटोवंक करता बलिदान दैवीक उतरांची सुफळ करच्या दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो शिवाय जियेक आमचे नांव काय व्हड तोच आमचे व्हड आनी दैवीक सतत सर्वेस वचत भांगी लागत वावराड्यांचो वावसर जातलो निर्फळ ताचे शिवाय जियेक आमचे नांव काय व्हड तोच आमचे व्हड आनी दैवीक सतत दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो एका मनान खाद्या काळजान ह्या सर्वा पासोवे सर्व एकठांय जाल्या जेजू नांवान भेटोवंक करता बलिदान दैवीक उतरांची सुफळ करच्या दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो दीस आयचो संभ्रमाचो त्रिएक देवापासून गावचो आमचेर ताणे वतल्या कुरपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गांगींचो
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमच्या सोवे आसो. मोगाच्या बेस साहेबानो, विकार जरालानो, याजकानो, सिस्टरानो, भावा भयणीनो, तुमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्याचो स्वागत सांगताच व अभिषेकोत्सव आचरिस्तना पवित्र आत्म्याचो तोच सर्वेस्पर ताची देणी आमचेर ओतून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचेर आनी आमच्या कर्नाटकाच्या पवित्र सभेचेर दराळ ही आशिर्वादां देवून येवन दीत. कॅरिझमॅटिक मूवमेंट पवित्र आत्म्याचो देणी प्रत्येक तरान स्वागत करच्याक 50 वर्सां आदीं सुरू जाल्ले हे मागण्या विधी आज सगळ्या संवसारार पवित्र सभेच्या मानवतान पासारल्या. आमच्या कर्नाटकान आमी जाणाव वो ध्यानकुटाचो, प्रार्थनाचो, मागण्याचो, रेतुरेचो वेळ सगळ्यांनी आमी करसून येवचो. हाचे वरवीं गेल्या त्या 50 वर्सांनी जाल्ली प्रगती आनी मनशांतय जाल्लें परिवर्तन सांगताच इगर्ज येवचो एकवट आमी पळयला. हांगासर तुमी इतल्या व्हडा संख्यांनी जमल्यात वो एक बायलो गुर्तू जावन आसा. पवित्र आत्मो सोम्यान आमकां बासायल्लो तो आनी दिल्लो तो सर्वांक आमकां एकवटायता. आनीक मोगान शांतीन समाधानीन जियोंक तूं आमकां स्वागत दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या घडये कर्नाटका सर्वीस टीम आनी सांगताच सर देशीचे सर्वीस टीम तांकां सगळ्या बिस्पा मंडळच्या नांवान कर्नाटकाच्या हांव उल्हास पटयता. सांगताच तांकां हे संमेलन आज आसा केल्ल्याक पवित्र आत्म्याचो अभिषेकोत्सव हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, इगर्ज मतां घडिल्ली जेजून पूण ती उद्घाटनाक आयली त्या पेंतकॉस्ट दिसा पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर, मरियमाचेर आनी थंय हजर आसल्या सर लोकांचेर देवून आयलो. आनी त्या दीस 3000 लोकांच्या चड इगर्ज मतेक सोम्याक वळखून घेतून स्वागत तांकां मेळ्ळो. तोच पवित्र आत्मो आमच्या संगता आज हजर आसा. कशें पळय पवित्र आत्म्या थंय घडिल्ली आपोसो थंय घडिल्लें तें घटण आज आमचे मदें घडटा. ताका आमी स्वागत करया आनी येमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयतें जावया. आमी केल्ल्या सर पत्नाचो उडास काण त्याच आमच्या सोम्याकडचें बक्षणें आमी मागया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो मुजरत सांगता मनान चिंतून तणानुसार
वायतदरू निबरसरू हौसैति पक्कांतया होमोसा बोवडा प्रात यापासून संसार मरे सगळ्या देवदूतां आणि भक्तां आणि तुमकां भाव बहिणीनो तुझ्या खातीर आमच्या सरस्वती विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आणि आमची पदकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदरा देवा आमच्या कणवळ्या बापा आमचे वयली सगळी विजनां पयस कर. अशा आत्म्याक आनी कुडीक कसलेच अडकळ नासतना खुशाल मनान तुजी साकरी करूंक आमकां करपाव दी. उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप.
जानवाई परजळीत आनी अक्षय तिचो मोग करतेल्यांक तिची वळख जाता, तिका सोदतेल्यांक ती मेळटा. आपुणूच पयलीं फुडें सरून आपणाक आशेतेल्यांक आपली वळख करून दिता. तिका सोदूंक सकाळीं फुडें उठतेल्याक कसलीच अडचण आसची ना, कित्याक ती ताच्या दारा कडेन बसलेली ताका मेळटली. तिचे विशीं नियाळ करचोस संपूर्ण समजुनी. तिचे पासो जागरण करता तो चिंतेंतलो मुक्त जाता, कित्याक आपणाक योग्य आसलेल्याक सोदूंक ती भोंवता आनी तांकां तांचे वाटेर मायपासान दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगळ्या योजनांनी तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. मोजा सौम्या मोजा देवा तुका मोजो तानेता. मोजा सौम्या मोजा देवा तुका मोजो मोजो देव तुझ्या दर्शनाक अत्रे गुणासा. तुका मोजो आत्मो तानेता. उदक नातलेले सुकी धरणी बरी मुजी कोण तुका देवा तुका मोजो आत्मो तानेता. तुझ्या मंदिरान तुका हांव दिस उबारता. तुझी पदवी आनी महिमा देखून हांव आशेता. तुझ्या मोगासून बघ जीवा प्रसरे मुझे वण तुझी महिमा वर्णिता. मुझा सौम्या मुझा देवा तुका मोजो सांत पावलून तेसलोनिकांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावो भयणीनो, मोरनाचो विशय घेतल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय म्हूण आमची अपेक्षा. तेन्ना तुमी बरोवस्त नातल्या हेरां बरी कंती बरी जावची नात. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हे आमी सत्वंताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरन मेल्ल्यांकी जेजू सोवें देव जिवंत उठयतलो. सोम्याची शिकोवण म्हूण चिंतून आमी तुमकां सांगता. सोमी येसर आमी जिवंत उरलीं ती मेल्ल्यांच्या की मुखार आसची ना. फर्मणाचे गरजवणेक श्रेष्ठ बुडवेच्या उल्याक आनी देवाच्या तुतुरेच्या आवाजाक
सोमींच स्वता सर्गीन तावन देंवतलो तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरून मौन गेल्ली पयलें उरतली उपरांत आमकां तवळ पर्यान जिवंत उरल्यांक तांचे सांगता अंतरळार क्रिस्ताक मेळूंक कुपांचेर उखलून व्हरतले त्या नंतर आमी सदांच सोम्या सांगता आसतली हांव देखून हें सांगून एकामेकाक उजवण दिया देवाचें उतार हें ते तुमी नेनांत सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सामतेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक ही ओपास सांगली तो दीस येताना देवाचें राज हें परी म्हणयेत दादेडयो आपले दिवे घेवन हरेताक मेळोवंक गेल्यो तांचे पैकी 5 बूद नातल्यो आनी हेर 5 बुदवंत बूद नातल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतलें ना पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कळसुलांनी तेल घेतलें होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकटांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली मोद्यान राती एक बॉब जाली आळे ओरेत आयलो ताका मेळोवंक येया इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व दडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो तवळ बूद नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवतात पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत तुमी विकतले तशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्न स्थलांत भितर सरल्यो आनी दारवटो दंपलो थोड्या वेळान उरल्यो 5 दडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात देवाचें उतार हें वखणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भयणीनो एक ल्हानशें गणीत तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ह्या पवित्र दिसा हांव अपेक्षिता पवित्र आत्म्याचो अभिषेकोत्सव आमी आसारताव 50 वर्सांचो
ह्यो घडयो सुवर्णोत्सव आमी पासारता देवाक आमी अर्गां दिता आनी ताची देणी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हणून हांव मागतां. मोगाचेनो घडीत हें जावन आसा. एक दीस एक कुडो मनीस ताच्या इश्टाकर तो वेता. सांज जातना काळोख जालो आनीक तो कुडो मनीस फाटीं ताच्या घरा भायर सरता. ताचो इश्ट येवन ताच्या हातांत एक दिवो दिता. आमी जाणाव आदल्या काळार टॉर्च नातलो, लायट्स नातले, दिवो काडून येवन मनीस वाट समकोन वेतले. तो दिवो ताका दिता आसतना कुडो हांसलो आनी म्हणालो, हांव कुडो, म्हाका दीस वा रात एकच जावन आसा. तुवें दिल्लो तो उजवाड दिवो म्हाका कितें उपकारा पडटा. ताका तो म्हणालो, ताचो इश्ट, मोगाच्या इश्टा, वो तुका न्हय पूण तो दुसऱ्यांक तूं वाटेर येता आसतना तुका पळोवन तुका कोणी दांटून मुखार येत जाल्यार तूं पडटलोय. तांकां वाट दाखोवच्याक तुज्या हातांत हो दिवो जावन आसा. मोगाचेनो हो मनीस कुडो मुखार वता आसतना एकलो मनीस मुखार येवन ताका दाटता आनी कुडो पडटा. कश्टांनी उठोवन कुडो मनीस म्हणटा, इश्टा, म्हज्या हातांत आशिल्लो दिवो तुका दिसना गी, कित्याक तूं मुखार येवन म्हाका तूं दांटलोय. ताका तो मनीस म्हणटा, मोगाच्या इश्टा, तुज्या हातांत आशिल्लो दिवो पालवून गेला. तुज्या हातांत आशिल्लो दिवो पालवून गेला. वय मोगाच्या भावा भयणीनो, ताणें म्हणलें, म्हाका रात आनी दीस एकच जावन आसा. आनीक ताचो दिवो पालवून गेल्लो तो नेणा आशिल्लो, काळोखान तो आशिल्लो. आनीक मुखार आयलो मनीस ताका दांटता आनी वो पडटा. आज पवित्र आत्म्याचो उत्सव आमी करता. एक सवाल आमचे मुखार उबे रावता. पवित्र आत्म्याक घेतिल्ली आमी आमच्या बावतिजमान, आमकां हेर साक्रामेंट आमी घेता आसतना प्रत्येक तरान क्रिजमान आमी घेतिल्लो. तो कितलो तो पवित्र आत्म्याचो दिवो आमचे थंय पेटोवन आसा, या वो आमचे थंय उणें जावन आयला, पालवून गेला, या परत जळटा. हे सवाल इगज मातेक आमी लागू करियेत. एका कुटुंबाक आमी लागू करियेत. आमकां समेस्तांक आमी लागू करियेत.
पवित्र आत्म्याचो दिवो आमचे थंय आमच्या हातान तो दिल्लो तो देवान तो परजोळोवन आमकां वाट दाखयता गी या आमच्या वाटेर क्रिस्तांव वाटेर आमी पडटा आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें त्या देडया विशयान 5 जण बुदवंत आनी 5 जण बुद नातल्लीं तांणी तेल हाडून हाडलें आनीक ती बुदवंत न्हय जाल्ल्या वरवीं तांचो दिवो पालवून गेल्लो आनीक तो तेल ती हाडूंक गेल्ली पाट येतना तोडव जालो आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल तेसलोनिकरांक बरोवन म्हणालो सोम्यतय मरण पावची ती सोम्यतय पुनर्जीवन जातली पूण आमी सदांच सोम्यत आसतना आमी ताका राखून रावूं जाय आमच्या हातांत दिवो काण घेवन आमी त्या सोम्याक राखून आस जाय म्हणून सांत पावल आमकां उलो दिता मोगाच्या बाबा भयणीनो वय आमच्या हातांत सोम्याचो दिवो पवित्र आत्म्याचो दिवो आसा जाल्यार आमी समकोन वता आसतना सीद नीट वाटेन चलोवंक आमी शकतल्या त्या देखून कॅरिझमॅटीक मुवमेंट पवित्र आत्म्याचे मुवमेंट आमी म्हणटा ज्ञानकुटा हातूंत देवाचो शब्द आमच्या वाटेक एक दिवो वाट दाखोवचो दिवो म्हणून आमी म्हणटा आनी चड जावन हें वयस जावन आसा आमी क्रिस्तांव सोम्याच्या पवित्र आत्म्यान बरयली ती त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाडान आमी चलची ती खंडीत जावन देवाचो शब्द आमकां सर्वस्व जावंक जाय मोगाच्या बाबा भयणीनो स्वामी जेजू ताचे मिसांव तो सुरू करता आसतना तो म्हणालो देवाचो स्पिरीट म्हजे थंय आसा ताणें म्हाका अभिषेक केला ताणें म्हाका धाडला कोड्यांक दीस दिवंक आयकतल्यांक कान तांकां आयकोवचें बरें करूंक सोम्याचें तें शांतीचें समाधानाचें वरस तें पासारूंक आनी ताचें राज स्थापीत करूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला देवान सर्वेस्परान म्हाका धाडला ताचो पवित्र आत्मा म्हजे थंय आसा ताणें म्हाका अभिषेक केला मोगाच्या बाबा भयणीनो वय जेजू देव पूण सांगातास मनीस तो जावन आसता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो बरयल्लो आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लो तो ताचे मिसांव तो सगळ्यांक पासारता सोमी ह्या संवसारांत जावन तो वता आसतना तो म्हणालो हांव वेता पूण तुमकां आनाता बरी हांव सोडून वचना हांव तुमकां धाडटलो त्या पवित्र आत्म्याक आनी तो पवित्र आत्मो तुमकां शक्तिवंत करतलो सर तुमकां शिकयतलो आनी तुमच्या विश्वासाक साक्ष दिवंक
तुमकां घटाय दितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, त्याच पवित्र आत्म्याक भासयल्लो जेजू धाडटा त्या पवित्र आत्म्याक बापा आनी पुता धांवन उपजोवचो तो पवित्र आत्मो, देवाच्या मोगाचो आत्मो तो आपोस्तलांचेर त्या पेंतेकोस्त दिसा तो देंवोवन येता. आनी आमी जाणाव खंयच्या सक्तेन तो देंवोवन आयलो गे म्हणून. त्या घडये मुसर बियान आनी आकंतान आसले ते पवित्र आत्मा जिबेच्या त्या उज्याच्या रुपार तांचेर देंवोवन आयलो. तांचे थंय आनी इगज मत थंय घडटा ती बदलावण. खंयसर जावन तांकां ती सकत आयली, खंयसर जावन तांकां ती घटाय आयली, खंयसर जावन तांकां बोळ तें आयलें. सांत पेद्रू सक्तांच्या मुखार असे लोक हजार जावन आसतना थंय तो म्हणालो, सौम्याक सारक्या संवसाराच्या धन्याक आमच्या संरक्षणाक तुम्ही कुर्सायलो, तुम्ही कुर्सायलो. तुमचे पातक तुम्ही ओळखून घेया, तुमच्या पातक तुम्ही ओळखून घेया. तुमचे मन परिवर्तन करा आणि सौम्याक ओळखून घेया. तो कितें उलयलो थंयसर विवेक राष्ट्रांत लोक आसलो. तांच्या बसांनी ताणें आयकलें कशें तें तांकां जालें. थंय ट्रान्सलेशन नातलें, तांकां सगळ्यांक भास गोतून नातली. खंयचें अजाप थंय घडलें. सांत पेद्रू उलय लागलो एका भाशेन, आनीक 20 आनी एका भाशेन. थंय आसलो 20 आनी एका गांवांतल्यान आयिल्लो लोक तांच्या बसांनी तो आयकता. हें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणें. हें जावन आसा सकत आनी पदवी पवित्र आत्म्याची. त्या पवित्र आत्म्याक कशेंत आसाद म्हणून ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, इगज मतलें घडिल्ले अजापां जर तर आमी पळयता, प्रत्येकदा सुरुल्ल्या इगज मतेन 3 शतमादांनी हजारां कडल्यान लोक बावरता खातीर मरूंक कसोंक ते मुखार आयले. खंयचेच संगतीन ते फाटी रावूंक नान. कित्याक तोच पवित्र आत्म्यो, तोच जिवन जाल्लो जेजू सांत पेद्रूक घटाय दिल्लो तो नेगार केल्लो. सांत पेद्रू, सौम्याक तूं जावन आसाय सर्गा संवसाराचो धनी. तूं जावन आसाय संरक्षक. देवाचो पूत तूं वळखून घेतिल्लो तो. सांत पावल क्रिस्तांवांक दोगदोन आसलो तो. तो सौम्याक जिवन जाल्ल्या सौम्याक वळखून ताचे थंय बदलून त्या दिसा थावन सौम्याचें उतर प्रगट केल्लो तो. तोच पवित्र आत्मो आज इगज मतेक घटाय दिवन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, 1.5 वर्सां आदीं तुमी आयकलें फादर टॉम विशान सालेजियान वोट दिसो तो. ह्या मानगांवान ताका कैद कर 18 म्हयने तो ताका भितर दवरलो.
16 जाणां 16 जाणां सिस्टरांक आनी इतर कामागारांक ताच्या मुखारच बंदुकेन जीवशे मारिल्ले. ताचे थंय ते येवन ताका धरता आसतना म्हजें टर्न आयला म्हणून ताणें चिंतले. साक्रामेंता मुखार तो आसलो. सोम्याक आपणाकच तो भेटोवन दिता. गेल्या त्या मनीसच्या सुरवेर ताका सोडलो. बेंगळुरान तो आयला तवळ. तो म्हणालो कॅथेड्रलान आनी बिस्वाच्या मंडळीक मेळोवंक तो आयला तवळ. तो म्हणालो दीस आनी रात हांवें बदलून पळोवना. म्हाका ह्या कुडांत गेल्लो म्हाका म्हजें तोंड हक्कड दांपुल्ले दोळे सोडून भायर हांव पळोवंक ना. मनशाक हांवें पळोवंक ना. उरले कश्ट म्हाका मेळोवंक ना जाल्यार हांव सदांच म्हजी गडी केदाळा राखून येता म्हणून दीस रात हांव मागून आसलो. जर तर हांव तर आज म्हज्या भावार्थान तीर आसा आनीक तांकां बक्षिता. तो म्हणालो त्याच सोम्यान म्हाका राखला. त्याच पवित्र तुमच्या देण्यांनी हांव आज हांगासर तुमच्या मदें आसा. तो म्हणालो मोगच्या भावा भयणीनो थंयसर लढाई जावन आसता आसतना सर भारतीचो मनीस सोडून फाटी येता आसतना थंयसर तो काम करूंक तांच्या वडिला कडेन इसार थंय तो गेल्लो. एक दीस कितें म्हाका राखून आसा म्हूण तो भियोंक ना. थंयसर थोडे क्रिस्तंव आसात. हेर लोक आसा. सिस्टरां आसात. माद्र तेरेजाची हर पुरा सिस्टर सोडून फाटी आयिल्ली. त्या दाळा तो मुखार वचून तांचे संगत वावरून सोम्या खातीर हेर क्रिस्तांव खातीर कश्ट दिल्या खातीर ताणें जीव दिल्लो. खंयसर आयली ताका ती सकत. खंयसर आयली ताचे ते बोळ ताका त्या सोम्यातावन आनी ताच्या भावार्थातावन. आनी एक घडीत तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरता मोगच्या भावा भयणीनो. तुम्ही जाणान ह्या म्हयन्याच्या 4 तारखेक ब्लेसड राणी तेरेजा मारिया तेरेजा तिका बागेवन म्हूण इंदोरान पासारले. 20 आनी 2 वर्सां आदीं फेब्रुवारीच्या 25 तारखेर तिका बासारती आसता आसतना 50 जाणां मदें सुंदर सिंग म्हणल्यार एका मनशान भितर येवन बसच्या 50 ताका तिचे थंय गुंडे वटून तिका जुशी मारिल्ले. कित्या खातीर इंदोरान दुबळ्यां खातीर ती वावुरतली. अनाथा खातीर ती वावुरतली. कश्ट दिल्या खातीर आवडटली. तांच्या हक्का खातीर ती झुजतली. तांचे ग्रेस्त मनीस लँड ओनर्स जर तर ते आमच्या मदें आसा खंडीत जावन मुखल्या दीस आमकां बरेपणाचे जावचे नात. आनी त्या देखून सुंदर सिंग म्हणल्या मनशाक पयशे दिवन म्हळ्यार आनी कितें खंयच्या कारणा खातीर गोतूना त्या मनशा वरवीं तिका जीवशी मारले. पण ताच्या उपरांत जाल्लें घडीत ताच्या की व्हरते ही खबर तिच्या आवयक आनी एक मात्र भयणीक मेळिल्लेच तांचे थंय तावन आयिल्लें तें उतर.
आमची बहीण म्हजी धूव मोर गेल्या. जीव तिणें दिला बावरता खातीर, फेल्या खातीर. सोम्या बरी. सोम्याच्याच उतरांनी आमी त्या मनशाक बक्षिता मात न्हय. तिच्या आवय म्हणू लागली खंय, हांव ताका म्हज्याच गरजेचो म्हजोच पूत म्हूण वळखून घेता म्हूण ती म्हणू लागली खंय. मोगचे न्हू, तितले मात न्हय. त्या सुंदर सिंगाक जैल जाता आसतना, जैलान ते आसता आसतना जैलाक वचून ताच्या खातीर कोर्टाक वचून विनंती करूं लागली ताका सोडच्याक आनी जैलांत ताणें फाटी येवच्याक. थंयसर आसलो जज म्हणू लागलो खंय, ती तेंच्या गव्हर्नरा थंय गेल्ली आनी जैलाक जजा मुखार गेल्ली. त्या दाळ ते म्हणू लागले खंय, तुमी क्रिस्तांवांनी मात्र अशें करयेत, कोणूच अशें करचो ना. वय मोगाच्या भावा भयणीनो, ताका जैलांत सुटका मेळ्ळी आनी त्या दीस तो म्हणू लागलो, हांव वळखून घेता म्हजी चूक आनी आज जावन हांव त्या सोम्याक वळखून घेता आनी त्या सिस्टरान केल्लें काम हांव म्हज्या शक्तीन जाता तितलें हांव मुंदरसून व्हरता. 4 तारखेक नोव्हेंबराच्या तिका बागेवन म्हूण आमच्या पापा साहेबान पासारता आसतना असो मनीस इंदोरान तिच्या कुटुंबा सांगता थंयसर आसलो ते घटने पळोवंक. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या घटना हांव तुमच्या मुखार दवरता. हे तिचे थंय मात तांचे थंय मात न्हय. आज आमी पळयता इगज मतेन हे आमी म्हणूंक शकता त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बावरतांत आमी तिरासांव जाल्यार आमच्या बावरताचो ड्युट्यो आमी उखल धरून पालवनांतले बरी आमी पळयता जाल्यार खंडीत जावन हे आमी आमकां कश्ट अनवरां आयल्या तवळ सर आमी स्विकार करतल्या. देवाक आमी दुर्सनातल्या आनी देवाक तावन बरी भलायकी आमकां येयल्या. कितें कश्ट आयले ते आमी मोगान स्विकार करता म्हणून आमी वळखून घेतल्या. कडेक जावन मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज आमी पळयता आमच्या देशजनी कितलेसो लोक कॅरिझमॅटीक रेतरेक वेता आनी तांची जावची ती बदलावण. इगर्जेक वचनांतले लोक फाटीं इगर्जेक येवंक पावतात. कुटुंबां तुटून गेल्ली ती सांगाता जिवंक प्रयत्न करतात. आमचे युवक तरणाटी वायट वाटेन चलची ती फाटीं येतात आनी आमी इगज मतेन जावची ती अजापां आमी ते पळयता. कुडीची अजापां एका वाटेन जावन आसतना अन्य तरान अन्य वाटेन आत्मीक अजापां ती जावची चड जावन आमी पळयता उक्ते उक्ते. ही सकत मोगाच्या भावा भयणीनो, दुसरे कोणूच आमकां दिवंक सांगचो. कितलेय आमी उलयत, कितलेय हांवें सांगयत, कितले आमकां आमच्या पाद्राबांनी याजकांनी आमकां सांगून दिवेत, पूण जर तर आमच्या काळजाचे बागील उक्ते रावून सोम्याक आमी स्विकार करना जाल्यार, पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करना जाल्यार हें असाध्य. हें पवित्र आत्म्याचें देणें तें जावन आसा. आनी जर तर हें देणी पवित्र आत्म्याची आमचे ते उजवाड दवर पालवनांतले बरी आमी
जिवंक सकत जाय जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी काण गेल्ल्यो बावतिजमाच्यो आंगवण्यो सदांच आमी जिय जाय. सदांच आमच्या जिणयेंत त्या बावतिजमाच्यो आंगवण्यो आमी जिवंक सकत जाय. बाळशें आसतना आमी आमच्या आवय बापायन आमकां इगर्जेन आमी बावतीन घेतलो. पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर ती आयली. सोम्याक बावतीन मेळटा आसतना सर्ग उक्तो जाल्लो, हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका मेसोल्लो म्हणली ती उतरां सर्गतावन बापान ती म्हणली. ती सांजो बावतिस्तान आनी आरांनी आयकल्ली. तीनच उतरां आमचे ते सोम्यान म्हणली ती आमी उक्तें दवरचें जाल्यार त्याच बावतिजमाच्यो आंगवण्यो सैतानाक आमी सांडटल्या, ताचे सर कामां आमी सांडटल्या, ताचे प्रेरण आमी सांडटल्या म्हणून आमी ओपून घेतले. त्या आंगवण्यो त्यो केल्ल्यो ते आमच्या जिणयेंत आमी विसरता. आनी जर तर हे आमी विसरता, पवित्र आत्म्याचे येण्याक आमचे काळीज आमी दामता. त्याच पवित्र बातमीच्या आंगवण्यांत आमी म्हणटा आनी आमी समजून घेता देवाक, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक आनी इगर्ज शिकोवच्या सर सतांक आमी ओपून घेता म्हणून आमी भास दिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आनी जर तर त्या बाजूच्या आंगवण्यो आमच्या जिणयेंत आमी जियेता, खंडीत जावन तीच साथ देणी पवित्र आत्म्याची दराळ आमच्या जिणयेंत येवन आमी फळ दिवंक आमच्या जिणयेंत पावतल्या. हांगासर आज ह्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक उत्सव आमी करता आसतना हे पवित्र आत्मा हे आमचे थंय आनी आमचे थंय येवन आमचे मन परिवर्तन कर, आमच्या बावटांत आमकां तीर कर. तो बावट आमी जिवच्याक आमकां सकत दी आनी त्या बावटान आमच्या विश्वासाक साक्ष दिवंक आमी आमकां तुजे धैर्य आनी गटाय दी म्हणून आमी आज मात न्हय हर एका घडये आमी मागजय. मोगाच्या भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याक धाडिल्लो तो सोमी त्याच पवित्र आत्म्याक इगर्ज मतेंत धाडनंत आसा. तो आमकां सर्वांक गटाय आनी बोळ दिवंद म्हणून आमी मागया. भावार्थाची उसरणी एकाच देवाक सत म्हणटा. सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या सौर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो क्लोज पुतो सौर कळादी पापतावन जल्मला. देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवतावन उपजलो करून देव. तो देवतावन जल्मला ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरील सोर वस्तू केल्या. आमा मुच्या पसत आनी आमचे सुटणे पसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसत फोंच प्रकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका नित्य दिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो
आणि बापाच्या उजव्या बसला. जिव्याची आणि मेलाची मुनसिबी करो वैभवान तो परतून येतलो आणि ताच्या राजवटीत शेवट आसना. आणि पवित्र आत्म्याक सत्मंता ईश्वर आणि जीवदाता तो बापा आणि पुता ताव निपसला. बापा आणि पुता बराबर ताकाय समस्त नमस्कार आणि महिमा भावो. प्रवाद्यावरी तो उलयलो एकाच पवित्र कातोलिक आणि रक्तावरी स्थापलेल्या पवित्र सभेक सत्मंता पातकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आणि मेलेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सस्तच्या जिविताक विश्वास रावता. आमीन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, संतोषान पवित्र आत्म्याची देणी मागच्या खातीर ह्या दिसांनी हांगासर एकठांय जाले आसता. सर आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरया. सर आमच्या गरजां पासून प्रकुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी देव आमकां दिवं म्हणून आमी मागया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवान तांकां दिल्ली देणी आणि पवित्र आत्म्याची मजत वापरून आपणा ताब्यान दिल्ल्या परचेक सुगुणाच्या वाटांनी चलोवन व्हरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर सरकारी आणि राजकीय मुखेल्यांनी देशांतली मनशां संपन्मुलां आणि हेर संपन्मुलां देशाचे अभिवृद्धी खातीर वापरून समेस्तांक नीत लाभाची कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. विविध कश्टांक समस्यांक अनवरांक बली जाल्ल्या लोकांक बुजवण लाबोवन दी. प्राकृतीक संपन्मुलांचो निती प्रकार वापर जावन दी आणि समेस्तांक शांती सुभिक्षा लाबोवन दी म्हूण मागता हांव. सर मुखेल्यांनी तांकां दिल्ली देणी फावो ते रितीन वापर एक माया मोगाचें पिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांचो एकवट आणि माया मोग जिवाळ कर. आमचे थंय भोगसाण्याचो स्पिरीत वाडय आणि एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक आणि बरीं कुटुंबां रुथा करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. दयाळा बापा, फाटल्या 4 दिसांत हांव निरंतर तुजें उतार आयकून तुज्या पवित्र आत्म्याचो अणभव करूंक आदार दिल्ल्या पासत अर्गां दिता हांव. असल्या नव्या स्पिरितान सदांच आमी जियेशें आणि पवित्र आत्म्याच्या ध्यान्या फळांनी बरोवन आमच्या कर्नाटकाच्या पवित्र सभेचें रूप परिवर्तन करच्या दिशेन निरंतरी सलाशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या बापा, तुका आमी अर्गां दिता आसतना तुज्या देण्या खातीर आमकांच तुका आमी समर्पिता. कर्नाटकच्या पवित्र सभेक सांगताच सर आमच्या लोकांक कर्नाटकाच्या आणि भारताच्या तुका आमी समर्पिता. तुज्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलोवंक आमच्या भारतान कर्नाटकान देशजनी शांत समाधान स्थापीत करूंक आमी पेसाडच्याक मोगान आमी जिवच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर वत. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका ह्या पवित्र बलिदाना. तुझे समोर बापा तुझ्या
sacrifice, बापा तुका समर्पिता. आमची सरस्वता पिडा शिडा ही तुकडी काय हे कष्ट दूर हर sacrifice, बापा तुका समर्पिता. घे बापा, घे उंडो, घे वाईन, घे आमचो वावर, काणीक जावन भेटोवन दिता. क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण परता. घे बापा, घे उंडो, घे वाईन, घे आमचो वावर, काणीक जावन भेटोवन दिता. क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण परता. घे बापा, घे उंडो, घे वाईन, घे आमचो वावर, काणीक जावन भेटोवन दिता. क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण परता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातान बलिदान आपल्या मनात आनी महिमे आमच्या आनी आमच्या पवित्रतेच्या वादावा सर्वस्व मानून घे. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्ट मरणाचो संभ्रम आमी सोलोवन व्हरता. ही आमची भेटोवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपडच्या जिवितान जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देण वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनेच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें नवो जल्म, जिवीत नवें आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आनी आपल्या पुनर्जनपणान जिखलें आमकां समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान.
आमचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वरसून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच बरें जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावर्तसो गोट पर गाठूया जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अद्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा लुईस आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मोरये देवाचे मेळ सांगाती बगेवन जुजे तिचो पोती बगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्यास जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमच्या सोवे आसो. माया मोगासो आनी एकवट असो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर म्हणजे म्हाका भवना पूण तुज्या उतरांतूच म्हाका भलायकी मेळटली. दयेकन ऐका आता क्रिस्त प्रसाद वांटचो वेळ. तुम्ही समेस्तानी भक्तीन क्रिस्त प्रसाद जेबेरस सेवसो ದಯಮಾಡಿ ಕೇಳಿಸಿಕೊಳ್ಳಿ. ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸುವ ಸಮಯ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಹುದು. बरो गोळी हांव तुजी शिडी हर एकडी राखता तान भुके वेडी भोगसून पातका मेडी सो हांव तुजी शिडी हर एकडी राखता तान भुके काळक्या अंतरारी
सारी पोयनारी भरवसो मुजो जाता काळीज मुझे आशेव नसा काळीज मुझे लालेव नसा ये जेजू सेवचा तुका ये बेगी मुक्तामय येण्यान तुझ्या कूड तुझी सेवून मोग तुझो भोगून काळीज गायता गाया सर्गीच्या काना दैवीक तुझ्या देण्या जीवन जला पावन कूड तुझी सेवून मोग तुझो भोगून काळीज गायता गाया सर्गीच्या कानात दैवीक तुझ्या देण्या जीवन झाला पावन उंडो जाऊन येताय आत्म्यान बिडार करताय सगळोच म्हाका दिताय भूक म्हजी तूं ताबोयताय पावडूं कसो हांव तुजो उपकार काळीज मुझे आशेव नसा काळीज मुझे लालेव नसा ये जेजू सेवचा तुका ये बेगी मुक्तामय येण्यान तुझ्या काळीज मुझे आशेव नसा काळीज मुझे लालेव नसा ये जेजू सेवचा तुका ये बेगी मुक्तामय येण्यान तुझ्या प्रणाम तुका ये देवा वंदन तुका ये देवा तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा
आमची बागोन दिंब्यानी सरपोड प्रणम वंदन करता ये देवा आमची बागोन दिंब्यानी सरपोड प्रणम वंदन करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा कोरोदनी आमच्या जीवासो तूं स्मारोक सताक वरून पावसो करोदनी आमच्या जीवासो तूं स्मारोक सताक वरून पावसो तूं उजवाड सताक वरून पावसो काळजा मोना पर जळावसो काळजा मोना पर जळावसो तुझ काळजा मोना पर जळावसो काळजा मोना पर जळावसो प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा आमची कीर्ती तुझ आमची स्फूर्ती तुझ घेताय आमची जतन व्हरती आमची कीर्ती तुझ आमची स्फूर्ती तुझ घेताय आमची जतन व्हरती तुझ राखताय आमी जियोची धरती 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 तुझ पावो करताय चिडये भरती तुझ पावो करताय जिये भरती तुझ पावो करताय चिडये भरती तुझ पावो करताय जिये भरती प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा तकली आमची बागावन दिंब्यानी सरपोड प्राणम वंदन करता ये देवा आमची बागोन दिंब्यानी सरपोड प्रणाम वंदन करता ये देवा प्रणाम तुका करता ये देवा वंदन तुका करता ये देवा प्रणाम तुका ये देवा वंदन तुका ये देवा
प्रार्थुया. काणवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय, देखून आमी तुका दिन वाचताव. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ल्या साखरेन आमचे भितर बाळच्याक तुज्या मोगाचो आत्मा आमच्या काळजांनी घाल. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नावी. ದಯಮಾಡಿ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳಿ. ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಮಹಾಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಮಹಾಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬರ್ನಾರ್ಡ್ ಮೊರಾಸ್ರವರು ನಮಗೋಸ್ಕರ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರನ್ನು ಪಡೆದಿರುವಂಥ ನಾವು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಅನುಯಾಯಿಗಳು ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದಿಲ್ಲ, ಬದಲಾಗಿ ನಾವು ಬೆಳಕಿನ ಮಕ್ಕಳಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬಂದಾಗ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದ್ದಂತಹ ಆ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗುತ್ತದೆ, ಧೈರ್ಯ ಶಕ್ತಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ತುಂಬುತ್ತದೆ. ನಮ್ಮ ಜೀವನದ ಗುರಿಯಾದಂತಹ ಸ್ವರ್ಗ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಸೇರಬೇಕಾಗಿದ್ದರೆ ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಆಧಾರದಿಂದ ಜೀವಿಸಬಹುದೆಂಬುದನ್ನು ಫಾದರ್ ಟಾಮ್ ಮತ್ತು ಸಿಸ್ಟರ್ ರಾಣಿ ಮರಿಯಾ ಇವರ ಜೀವನದ ಆದರ್ಶದ ಮುಖಾಂತರ ನಮಗೆ ತುಂಬ ಸುಂದರವಾಗಿ ಅರ್ಥಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಮನದಟ್ಟುವಾಗುವಂತೆ ಪ್ರವಚನವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಮಹಾಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಿಗೆ ನಾನು ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈ ಸಮ್ಮೇಳನದಲ್ಲಿ ಕೆಲವರು ನೀವು ಇವತ್ತು 1 ದಿವಸ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ, ಇನ್ನು ಕೆಲವರು 2 ದಿವಸ, ಮತ್ತೆ ಕೆಲವರು 3 ದಿವಸ, ಮತ್ತೆ ಕೆಲವರು 4 ದಿವಸ ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀರಿ. ಇಲ್ಲಿ ಇನ್ನೋರ್ವರು 4 ದಿವಸ ಇದ್ದರು. ತುಂಬ ವಿನಯಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಆರಂಭದಿಂದ ಕೊನೆಯ ತನಕ ಇದ್ದು ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟದಲ್ಲಿ ವಿನಮ್ರವಾಗಿ ವಿನಯಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ್ದಾರೆ. 100% ಅವರದ್ದು ಹಾಜರಿ. ಈ ಸಂಚಲನದಲ್ಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಕ್ಯಾರಿಸ್ಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಸಂಚಲನದಲ್ಲಿ ಅವರ ಅಭಿರುಚಿ ಮತ್ತೆ ಆಸಕ್ತಿಯನ್ನು ಅದು ತೋರಿಸಿಕೊಡುತ್ತದೆ. ಯಾರಂತ ಹೇಳ್ಬಹುದಾ? ಬಿಷಪರು, ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಬಿಷಪರು ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಎಲೋಷಿಯಸ್ ಪಾಲ್ ಡಿಸೋದರ್ ಅವರು ಆರಂಭದಿಂದ ಕೊನೆಯದಿಗ ಎಲ್ಲ 4 ದಿನಗಳಲ್ಲೂ ಅವರು ಭಾಗವಹಿಸಿದವರು. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ಕೂಡ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಮಗೆ ತೀರ ಸಮೀಪದವರಾದ ಉಡುಪಿಯ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬರ್ ಅವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ಕೂಡ ನಾನು ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಮೊನ್ಸಿಂಜರ್ ಡಿನಿಸ್ ಮೊರಾಸ್ ಪ್ರಭು ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಿಗೆ ನಾನು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲವರ ಪರವಾಗಿ ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ, ಧನ್ಯವಾದ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಧನ್ಯವಾದ ಸಮರ್ಪಿಸ್ತೇನೆ. ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಿಮಗೆ. ಈಗ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆರಾಧನೆ ಇರುವುದು. ಪಂಚಾಶತ್ತಮ ದಿನದಂದು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರನ್ನು ಕಳಿಸಿದರು. ಆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಈಗ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯೆ ಬರುತ್ತಾರೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಲ್ಲಿ. ನೀವು ಮನೆಗೆ ತೆರಳುವುದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಿಂದ ಆ ಪರಮ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ಮತ್ತೆ ಅವರ ವರಗಳನ್ನು ಪಡೆಯುವಂತರಾಗಿರಿ ಅಂತ ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. मोगचेनो परतून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक तरान बिश्प एपीक आनी सांगतास बिश्प जेराल्डाक आनी तुमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्याची देणी, कॅरिझमॅटीक रेतिरो, ध्यानकुटा हे सकड चलता आसतना सर आमी क्रिस्ताक आमी साक्ष दिवंक आमचो बोवार्थ उक्त्यान आमी पासारूंक आनी प्रत्येक तरान मुखार येवच्या कश्टाच्या दिसांनी आमी धैर्य काडून येवंक थोस पवित्र आत्मो आमकां सकत दिवंत म्हणून आज आनी सदांच आमी मागया. ह्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या फिरगजनी आनी सर संघ संघटनांनी आमी मागचे जावन आसा. तुमकां देव बरें करूं. परत्यान सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. देव बाप उजवाडाचो दातार
ताणे जेजूच्या सिसांनी मना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकां तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. सिसांचेर जिबा रुपांनी दिश्टी पडलो तो पवित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर वायट भस्मून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. एकच भावार्थ उसारून परगटूं. वेगवेगळ्यो मनशाच्यो भासो देवान एकठांय केल्ल्यो. त्याच भावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी त्या बापाक तुमी आतां भरोशान अत्रिकतात ताका रूप बगोवंक तुमी फावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवान तुमचे सवे सदां आसो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕಗಳು. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕಗಳು. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ.